रॅशनल असेसमेंट ऑफ अवर स्ट्रेंथ्स अँड विकनेसीस. म्हाका दिसना खंयचोच पक्ष गोंयान BJP सोडून आपलो आपलो म्हणल्यार आपलें पोजिशन रॅशनली सर्वे करता. कोणूच करना आज मेरेन अशें म्हाका दिसता. हांव तें सर्वे करूंक सोदतां प्रोफेशनली आनीक सामकें क्वॉलिफायड लोकांक घेवन की खरें आमी खंय आमी क्लीक जावंक शकतले वो खरेंच आमकां ट्रॅक्शन आसा वो ना हें आमकां कळटलें. आमचें सगळें राजकारण ह्या दिसांनी म्युनिसिपल राजकारणाचेर आदारीत आहा. कित्याक आमकां म्युनिसिपालिटी लागता. म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आतां जावपाचें आशिल्लें, ताजे मदीं सरकारान ऑर्डिनन्स मूव केल्लें आहा आनी आज ही केस हायकोर्टान येवपाची आहा. सो म्युनिसिपल इलेक्शन जर जातलें आतां जाल्यार आमी म्युनिसिपल इलेक्शनाचेर आमचो फोकस वतलो. जर म्युनिसिपल इलेक्शन जायना जाल्यार आमचो फोकस आमचो पक्षाचो एसेसमेंट आनी आमचें रॅशनल एसेसमेंट एज टू अवर स्टँडींग इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा हें आमी एसेस करतले आनी ताजे मागीर आमी फुडें पावल मारतले पावसान. आनीक ते म्हणसर आमचे कडेन एक क्लियर कट प्लॅन आसतलो वेर वी स्टेंड. आतां एक प्रिडॉमिनंट पब्लीक एक सेंटिमेंट असो आहा की गोंयांत 15 वर्सां BJPची कंप्लीट जाल्या. तुमकां खबर आहा की ममता बॅनर्जीची 15 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आनी 15 वर्सां कंप्लीट जावप म्हणल्यार एक व्हडली एंटी इस्टॅब्लिशमेंट वेव तुजेर तयार जाता. इन्कम्बन्सी सेंटिमेंट म्हणटात ताका. हो इन्कम्बन्सी सेंटिमेंट गोंयानूय आसा, नाजाल्यार फोंडेचें इलेक्शन पोस्टपोन जायनाशिल्लें, म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन फुडें वचनाशिल्लें. सो हें सगळें सेंटिमेंट BJPक कळटा आनी हो सेंटिमेंट आमी सगळे ओपोजिशन राजकारण्यांनी रिस्पॉन्सिबली वागून हो सेंटिमेंट वेस्ट करूंक दिवंक जायना आनी आमी हो इन्कम्बन्सी सेंटिमेंट जो BJPचेर आसा तो वेस्ट करून दिवचे ना हो आमचो निश्चय आसतलो, हो आमचो संकल्प आसतलो. आतां दुसऱ्याय पॉलिटिकल पार्टीनी ते भशेन तांचो स्टँड घेवचो पडटलो. वो ते जर हाजे विरोधान पावल मारतात जाल्यार तांकां एक्सपोज करचें पडटलें तुमी आनी गोंयचे जनतेन. हें सगळ्यांनी आमी सगळ्यांचो आमचो रोल आमी खेळचो पडटलो, बरे भशेन रिस्पॉन्सिबली खेळचो पडटलो. कित्याक गोंयाक फुडार आसा. ब्रँड गोवा स्टील सेल्स एंड इन दॅट ब्रँड गोवा इफ इट हॅज टू सेल द बेनिफीट हॅज टू बी टू द सन्स ऑफ द सॉयल. स्थानीक मनशाचे इंट्रस्ट प्रायोरिटायज जावपाक जाय आनी गोंयांत गोंयकारांक फुडार आसपाक जाय, गोंयकारपणाक फुडार आसपाक जाय. हो फुडार बरो दवरपा खातीर आमी सगळ्यांक आमचो रोल खेळचो पडटलो आनी तो आमी खेळपाक आमची तयारी आसा. आमी दुसरे खेळटले अशें आमी आस्त बाळगितात. एवरी इलेक्शन that happens in the country serves as a lesson to we politicians in Goa, especially opposition politicians. आता काल जे इलेक्शन जालां हे 5 स्टेटींनी तातूंत एक धाकटी स्टेट, सामकी धाकटी स्टेट पूण ती पॉंडिचेरी. सो तिजे आमी व्हडलें धरचें न्ही. उरिल्ल्यो स्टेटींनी आसाम आनीक केरला म्हळ्यार आसामान BJP आनी केरलान UDF म्हळ्यार काँग्रेस लेड UDF येतलें हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें. सो तातूंत व्हडली नविदाद ना. आतां उरता तें बंगाल आनीक तामिळनाडू. बंगालान जें कितें जालां हें म्हाका दिसता कोणूय आंधळो मनीस पसून तुका सांगतलो की वोट चोरी करून SIRांतल्यान वोट चोरी करून कंप्लिटली कम्युनल पोलरायजेशन करून सरकाराचो दुरुपयोग एजन्सीचो CAPFाचो मागीर इलेक्शन कमिशन BJP CAPF ED CBI हांचे सगळ्यांचे एलायन्स करून ममता बॅनर्जीक थंय हारयलेली आहा. हें क्लियर कट दिश्टी पडटा. सो थंय आमचे असले ओपोजिशन राजकारण्यांनी एक अलर्ट जावपाक जाय आनी शातूर जावंक जाय की BJP खंयच्याय लेवलार वचून इलेक्शन जिखपाक
तांची तयारी आसता आनी हें वेस्ट बेंगाल इज अ क्लियर एग्जाम्पल ऑफ इट. सो खंयच्याय लेवलाचेर ते हांगाय येवंक शकतले ही आमी तयारी पयलींच दवरची पडटली आनी हें दीस इज द लेसन फॉर अस फ्रॉम वेस्ट बेंगाल. आतां तामिळनाडून खरी नविदाद जाल्ली आहा की एक पॉलिटिकल स्टार्टअप नवोच पक्ष पिल्लूक मारपाचो सिंबल घेवन पिल्लूक ही सिंबल घेवन विजयाची पिल्लूक जाल्ली आहा थंय तामिळनाडून. ही पिल्लूक इतली पावरफूल जाली की कंप्लिटली डिस्टेबिलायज केल्लें आहा पॉलिटिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर. तातूंत हो पक्ष एक रिजनल पक्ष, तो एक सेक्युलर रिजनल पक्ष आनी तिसरो म्हणल्यार ताका वोकल फॉर लोकल राजकारण घेवन तो भितर सरिल्लो. हें आमचे असले रिजनल पक्षाक. सो विजय इन गोवा हॅज इन्स्पिरेशन अँड मोरल सपोर्ट of the fact that Vijay in Tamil Nadu can succeed. So for us it is a symbol of hope that regionalism is alive and good out of box thinking can have political success in today's age. So this is an inspiration for us. तुमची तयारी जाल्ली आहा फुडली इलेक्शनाक आनी कितली सीट तुमी लडोवपाक शकता? पळय ही तयारी